पक्षाचे त्यांची मिटींग आपयल्या खंय आनी ते पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट दिवपाक वता. आमकां पयलीं दिसलें की हे हांगा येदे व्हडलें चल्लां न्ही, पंचायत तांकां मेमोरी ते शोकॉज इश्यू करना, रिजोल्युशन पास करून आमकां दिसलें की लोकांचें सरकार लोकांचें आयकना म्हणून पंचायतीच्या विरोधान म्हाका दिसता कंप्लेंट दिवं वयता काय कितें. पूण शेवटी कळ्ळें आमकां की हे स्वप्नेश शेल्लेकराच्या विरोधान कंप्लेंट दिवपाक गेल्लें. सो सगळ्यांत पयलीं हांसपाक गेले. कित्याक हांसपाक गेलें? ज्या मनशाक स्वताची बुद्द आसता पळय तो आपली बुद्धी वापरून बरें आनी वायटाचो फरक तांकां खबर आसता. आयज गोंयच्या जनतेक खबर आसा स्वप्नेश शेल्लेकर बरें काम करता की वायट काम करता. म्हाका दिसता काल कोण येयल्ले पळय तेंचेर कितें तरी पॉलिटिकल कंपल्शन आसतना अशें दिसता. नाहीतर तांकां शाबासकी बी मेळपाची आसा काय खबर ना म्हाका सीएमा कडल्यान. नाल्यार तेंची कितें कामां जावपाची आसा. थोडे पोस्टी येयल्या न्ही, थोड्यांच्या भुरग्यांनी एप्लाय केला आसतलें. म्हणून हांव हात जोडून तुमकां सांगता, घरा वचून तुमच्या बायलां भुरग्यांक विचारात की स्वप्नेश शेल्लेकर करता ते बरें का वायट. तुमकां उत्तर तुमच्या घरांत मेळटलें. नो डावट तुमकां कंपल्शन आसतलें, पॉलिटिकल कंपल्शन आसतलें, कांय तुमकां पक्षान कितें पद जाय आसतलें, खंयच्या आनीक खंयच्या सरकारी दरबारान तुमकां पद जाय आसतलें, तुमचें कितें बिझनस आसतलें, तुमचें जॉब आसतलें. पूण आयज जो गोंय सांबाळपाक जे कोण फुडें सरता तेंचो तुमी साथ दिना कांय प्रॉब्लेम ना, पूण तेंची तुमी अशी छळवणूक करूं नाका. म्हाका दिसता तुमी स्वताच्या घरान पयलीं वचून विचारा की स्वप्नेश शेल्लेकर करता ते बरें का वायट. एक हांवें काल स्टेटमेंट आयकलो की कोणाक तरी अभिमान आसा खंय सीएमाचो. आसपाकूच जाय, पूण सीएमान बरें काम जर करी जाल्यार आमकांय ताजो अभिमान आसतलो. पूण हांगा येवन कारापुरान पळयात बरें काम चल्लां की वायट काम. आनी मागीर सांगात की अभिमान करपाचो की तिरस्कार करपाचो, निशेध करपाचो की अभिमान करपाचो. बेश्टोच कॅमेरा येयलो, अभिमान आसा. अरे अभिमान आसतो जाल्यार छत्रपती शिवरायांचो आसतो, अभिमान आसतो जाल्यार गोंयच्या राखणदाराचो आसतो, अभिमान आसतो जाल्यार गोंयच्या भुमीचो आसतो. फक्त कोणी तरी एक पद घेतला म्हणटा ताजो अभिमान करूं येता, पण त्या मनशान बरें काम करपाक जाय. आयज तुमकां सत्य अनुभव तेंच्यांनी सांगलो. तेन्ना 15 जाण जे डेलिगेशन गेल्ले सीएमाक मेळपाक, तितून आमी कोण नासले, तेच गांवचेच लोक गेल्लेले, गांवची व्यथा मांडपाक गेल्लेले. आनी सगळी सविस्तर मांडटा आसतना कितें कितें तांकां म्हटलें तेंच्यांनी इमिजिएट आमकां त्याच दिसा येवन सांगलां आनी दुसऱ्या दिसा येवन प्रेस दिला. तेंच्यांनी टायम घेवंक ना, विचार करूं ना. हां सीएमान अशें सांगलां न्ही, आमी अशें इंटरप्रेट करया. इंटरप्रेट करूं ना. जो तांकां अनुभव येयलो ते एक अपेक्षेन गेल्ले की सीएम कितें तरी सोल्युशन काडटलो. कितलेशे दीस जाले हांगासर जाणटी भुरगीं हांगासर बसता. एक मनीसपणाच्या दृश्टिकोनाच्यान तेणी आपयला आसतलें. कोण तो बाकरे शिवानंद बाकरेन ताका सिद्धू तारीख फोन करून आपयल्लो, तेणेच अपॉयंटमेंट घेतलेली. सो तांकां दिसलें की सीएमाक आतां एक जाणीव जाली आसतली लोकांचे व्यथेची, म्हणून तेणी आपयला. ह्या लोक भावनेमुळे ते गेल्लेले थंयसर. बट थंय अनुभव तुमकां सांगलो तेंच्यांनी कितें येयलो तो. आनी ह्या अनुभव जेन्ना तुमकां सांगता तेन्ना तुमकां एकूच सांगता की पॉलिटिकल जेन्ना पावर आसता पळय तेन्ना सोल्युशन काडपाचें आसता. आनी सोल्युशन जेन्ना काडना आनी तुमी सेटलमेंटाची भाशा उलयता पळय तेन्ना निशेध हो जातलोच. आनी प्रश्न सदांच सत्तेक विचारपाचो आसा. आनी सत्तेच्या विरोधान जर प्रश्न विचारता म्हणून जर अशें तुमी मोर्चा काडपाक लागले जाल्यार फाल्यां सकाळीं वायट दीस येवपाक टायम लागचो ना. जी पार्टी व्हडले व्हडले प्रोटेस्ट आनी निशेध करून रोड स्ट्रीट फायट करून आयज सत्तेर येयल्या तेंच्यांनी आयज प्रोटेस्ट करता तेज्या बाजून उलोवचें न्ही. आमकांय खबर आसा ह्या पार्टीन तेन्ना कसले कसले प्रोटेस्ट केल्ले ते. आनी आयज हे कितें विचारलें आनी कितें तांकां जाणीव आसा तें आमकां खबर आसा. सो खंयचे तरी मंडळार तुमी आसा म्हणून कोणाक तरी भेटोवपाचो प्रयत्न करनाका. आनी एक तुमकां सांगता की तुमच्या ते पोकळ धमकेक स्वप्नेश शेल्लेकारूय भिवचो ना. आनी हांगा बसलेलो आतां भुरगें आसा, धाकटोसो भुरगो आसा 4 वर्साचो, मिडिया मुखार सांगता तो 4 वर्साचो भुरगोय तुका भिवचो ना. हें नमूद करून घे. तुमी ते मिडिया येयले म्हणून कोणाक धमके दिवपाचे प्रयत्न करता पळय, तुमचे धमके तुमच्या कडेन दवरा. म्हाका दिसता होम मिनिस्टर तुमचो मरे, सरकार तुमचें, आनी तुमी पुलीस स्टेशन मोर्चा व्हरता. मात तरी कितें तरी आसा तुमकां. सरकारच तुमचें आनी तुमी थंय पुलीस स्टेशनार वचून ते धमकी दिता. म्हणजे फेलियर ऑफ होम डिपार्टमेंट. हा भुरगो म्हणलो भुरगो येयलो तो सुद्दां भियावचो ना तुमकां तुमच्या धमकेक. हें तुमकां सांगता. आनी तुमी कितलेय प्रयत्न केले स्वप्नेश शेल्लेकराचो आवाज दाबपाचो, अशे कितलेशेच राखणदार हांगा उबे जातले. तांकां खबर आसा गोंयची वायट आयज परिस्थिती कोणी हाडल्या ती. आनी कारापूरचो हो लढो जो आसा पळय संयुक्त लढो आसा. तुमकां जर इतलीच जाणीव आशिल्ली न्ही तुमी पंचायतीन येवपाक जाय आसलें. आनी जे 11 पंचायतींनी युनॅनिमसली रिजोल्युशन पास केल्लें शोकॉज नोटीस आनी स्टॉप नोटीस काडपाक, ती कित्याक काडूं ना हेचो जाप विचारपाक दिसता सगळ्यांनी येवंक जाय आसलें. पूण दुर्दैव दिसता तेची तुमकां जाणीवूय ना. आनी हे पर्यावरणाचें कितें जाता पळय तें तुमकां दिसना. म्हाका दिसता अशेंच जर प्रत्येक मतदारसंघान अशें मंडळ जर येवन असल्यो गजाली दाखोवंक लागले न्ही जाल्यार गोंयचो विनाश जावपाक टायम लागचो ना. कृपा करून स्वताची बुद्धी वापरात. कोण तरी तुमकां सांगता म्हणून पापाचे धनी जावं नाका. तुमकां गौरीशान सांगलें
तुमकां कायद्याची भाशा कळटा काय ती खबर ना म्हाका. बट जर तुमकां दिसता आमी हिंदुत्ववादी म्हणटा आनी सरकार सगळे हिंदुत्ववादी पक्ष हिंदुत्ववादी सरकार म्हणजे तुम्ही देवान चढ बिलीव करता अशें हांव मानता. आमच्या सारखे आमी देवान मानता म्हणून आमी श्री शांतादुर्गेच्या चरणाकडे हांगा दर दिसा आंदोलनाक बसता, प्रोटेस्टाक बसता. हांगा उलयल्लो प्रत्येक आमची जाणटी आई आसा ही पळय, हांगासर महिला वर्ग आसा, आमचे भाव आसा सगळे. तुमकां दिसता की हेंच्यांनी कितें जर खोटें उलयलां, चुकीचें उलयलां, तुमी हांगा येयात, देवळान येयात. आमी अशें म्हणटा की देवळान कोण मनीस फटींग उलयना, तुमी येयात, दोगूय उलयात, कोण खरो आनी कोण खोटो हांगा येतात. बेश्टेच थंय मोर्चा काडात आनी लोकांचो एक संभ्रम निर्माण करप हे स्टॉप करात. कितें बरें कितें वायट सगळे जनतेक खबर आसा. तुमच्या घरान पयलीं वचून भुरग्यांक विचारात, ते सोशल मिडिया पळयतात, तांकां खबर आसा बरें आनी वायट कितें तो. हे लोक झगडटा आपल्या अस्तित्वाची लढाई. आयज हे अस्तित्व उरतलें जाल्यार सगळें पर्यावरण उरपाक जाय, जाल्यार आमचो गोंयचो विनाश जावपाक टायम लागचो ना. कृपा करून तुमचो स्वार्थ सायटीक धरात. एक गोंयकार, एक भुमिपुत्र, जे जाणट्यांनी हे गोंय बरें आमकां सांबाळून दिलां ते प्रोटेक्ट करपा खातीर आमी सगळे एकी कडेन येया. तुम्ही काल हांकां वायट म्हटलें म्हणून आमी तुमकां कांय वायट म्हणचें ना, तुमचें वायट जावं म्हणचें ना. आमी इतले देवा कडेन मागता की तुमकां बरी बुद्ध दिवं आनी परत केन्ना अशें डेर करनाका स्वप्नेशाक विष्णुपाचो. इतलेंच तुमकां सांगता. आयज आमच्या मिडिया मार्फत भावाचे हांव सांगूंक सोदता, तुमी बीजेपीचे कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक सांगता, गोंयभरचे कार्यकर्ते तांकां सांगूंक सोदता, तुमी ह्या कारापुरान येया, ते मोर्चे घेवन पुलीस स्टेशनार वचूं नाका. कारापूरची कितें सत्य परिस्थिती आहा ती जाणून घेया. सांगा वचोन आमी ज्यो कंप्लेनी घातला पळय तेजेर फॉलोअप करा म्हणून. हांगा वचोन पुलीस स्टेशनार वचून काय ना, आमच्या पंचायतीन येया. ते पंचांक तुमची जी आतां रुलींग जी पंचायत बसली आहा तांकां सांगा ती शोकसाचेर सायन मारा म्हणून. तुमचो TCP मिनिस्टर आहा विश्वजीत राणे, तेकाय सांग तुझे जे आमी जे कितें घातला पळय हितून एप्ली कंप्लेनी तेजेर फॉलोअप करा. ते तलाटीक सांगा की तुमी आमच्या वांगडा आसा कळ्ळें. त्यो बेश्ट्यो ह्यो कंप्लेनी वचोन घातल्यो कोण घालता ते तुमी स्वप्नेश शिल्लेकराचे जावं कोण गोंय प्रोटेक्शन करता तेंचेर ते घालूं नाका. लोक आतां शाणे जालेले आहा, पिशे ना. पयलीं आमी आसले की आमची BJP पार्टी सगळ्यांत बरी म्हणून मानता म्हणून, पण आतां तशें ना. आतां पळोवंक गेल्यार आमचे उलटे जालेले आहा. पळया अजून तुमकां सांगता, येया आमकां खारापूर गांवांक सपोर्ट दिया, सपोर्ट दिया. हो लोधा प्रोजेक्ट बंद करपाक आमची मदत करा. तुमी तर सत्य आहा जाल्यार येतले आनी आमकां मदत करतले. आनी तांकां इतलेंच दिसता न्ही प्रत्येकाक तेंच्यांनी ओपन डिबेट हांगा करपाचें. हांगाच प्लॅटफॉर्म घालता आमी पळय. तेंचे 3 जाण 5 जाण 6 जाण कितले काल आतले सगळे जाण हांगा येयात. आमी तुमच्या वांगडा ओपन डिबेट करपाक तयार आसा. बरें कितें आनी वायट कितें हांगा देवळाच्या मुखार करूया. चल तयार आसा आमी. आतां कापासता जाल्यार ह्या डिबेटाक हांगासर. काल त्यांच्यानी आणि एक सुचवणी दिल्या परत अशा प्रकारचे काय कमेंट करू नका, जाल्यार वेगळे रूप पळोवपाक मेळटा. पळय चूक जालो, सरकार जर चूक करीत आमकां दिसता गोंयकाराचे वायट जातले अशें जर कितें स्टेप सरकार घेत, स्वप्नेश केले एक न्ही 10 असले प्रेस कॉन्फरन्स येतलो. कसले धमक्यो घेवन बसता. आनी सांगलें मरे हो भुरगो ताका भियोता ना कळ्ळें न्ही. सो धमक्यो बिमक्यो आनी ते मिडिया कॅमेरा येयले काय तांकां म्हणपाची थोड्यांक संवय जाल्या. ती पंचायतीन तर दिसान आपण काल ते मोर्चाक दिसती पडली त्या बाबतीन तुमचें कितें? काल तो जमीर मागोडकर आपली तेजी बायल ती बीबी आयशा मागोड ना बीबी आयशा आयशा पूण थंयसर पळयला बीबी आयशा आयशा बी आनी परत तन्वी सावंतू दिसली. हेंचे कशें आहा की सद्या हेंकां मोर्चा हेंचे जे मोर्चा आहा पळय तितून तेंकां चड अशें म्हाका दिसता रुची येयली. आनी काल सगळे तुडोन येयले न्हू म्हणून हेंकां दिसता हेंची मातशी भितरली ती कितें तेंची आसता पळय ताकद आसता ती मातशी जागली दिसता. चल या मोर्चाक या, स्वप्नेश शेल्लेकराचे कंप्लेन करपाक या अशें म्हाका दिसता तेंचे जालें. पूण लास्टाक ती कंप्लेनूच हांगा दिसता. तेंच्यांनी ते निवेदन दिलां आनी वयल्यान तांकां धमकी दिता. हेंच्यांनी पंचायतीची कामां सोडून थंयसर वचपाचें ठरयलां जाल्यार ती पंचायतीन तुमी सरपंच पंच म्हणून जाल्यार कित्याक तुमी दिया मरे रेजिग्नेशन. ते दिसता तुमी प्रेसाक सांगता की आमी रेजिग्नेशन दिता आनी मागीर फोटींग कोणा करता. हेंचे ठरलेलें आहा की हांगासर आतां कितें आहा लोकांची कामां बीन आहा ती करपाची ना. ह्या लोधा प्रोजेक्टाक शो कॉज किंवा स्टॉप ऑर्डर बीन ते दिवपाची ना, स्टॉप वर्क ऑर्डर. आनी कितें तें आहा तें फक्त ह्या मोर्चा वांगडा रावन ह्या कार्यकर्त्यां वांगडा रावन कितें तें करपाचें, तेंची पोळी वाचपाची आनी ओग्गी रावपाचें. मेन म्हणजे ह्या हिचे सगळे आहा पळय हे 7 जाण पंच आहा पळय सगळे जाण लक्ष्मण गुरो मागीर तो दामुली मागीर ती अवनी गांवकर अवनी सावंत
मागीर आमचो दिव्या नायक, तन्वी सावंत, मागीर योगेश पेडणेकार, हे सगळे सातू पंच जे आहा पळय हे फाटसून जावन चलया हे करया ते करया अशें करपाकूच हेंका जमता. हेंका लोकांची जी कामां म्हणटा पळय हे कामां जे करता म्हणटा पळय ही सगळी फोटिंगपणां. हेंच्यांनी लोकांची कामां केल्या आसतली पूण मोठी मोठी कामाची हे म्हणजे गावाची दुर्दशा केल्या पळय ती पळय ही लोधा प्रोजेक्टाची. ह्या 7 जाणांचो पॅनल आसलो पळय ते ह्या लोधा प्रोजेक्टाच्या व्यवहारान आणि ताका सगळी सायन दिवपाक NOC दिवपाक हे सगळे 7 जाणांचे पॅनल जबाबदार आहा. आणि तेंच्यांनी हांव ह्या 7 पंचांचे निशेध करता की हेंच्यांनी सगळ्या वयल्यान कारापुरच्यांक आणि सगळ्या गोंयभरांच्या लोकांक सांगूंक सोदता की हे सगळे हे मोर्चा घेवन वचपाक आतां सगळ्याचे सध्या कालचे जे जागृत जाल्ले आसा पळय ते सगळे ह्या 7 पंचां खातीर. हे जर 7 पंच जर ह्या लोधा प्रोजेक्टान समर्थन आसले पयलीं 2024 जेन्ना सायन दिल्ली NOC दिल्ली जाल्यार ह्यो लोधा प्रोजेक्ट येवचो नासलो आनी ह्यो कालच्यो मोर्चा जावच्योच नासल्यो. हांव मिडिया थ्रू ती आयशा बी तिका सांगूंक सोदता तुजी पंच आहा न्हू ती हेका रॅली काडपाक मोर्चा काडपाक पुलीस स्टेशनार फुडें आहा न्हू ती पंचायतीन येवन बस आनी लोकांचे ते इन्कम आसा आमी आतां कितले दिसांनी इन्कम फॉर्म भरून फील करून थंय दवरला ते आमकां बेगीन इन्कम दे आमकां गरज आसा भुरग्यांचे एडमिशन आसा तुका पांया पडोंक येवपाचें घरा जायना जाल्यार सोडून दी. ते दिसा तुका फटींगपणां सांगून आपूण रिजायन जाता म्हणून सांगून ना तूं भायर सरपाक मेळोंक जाय म्हणून आयडिया केली आनी भायर सरली. तुज्या घोवान आमकां तरी तुज्या दारार आपयली आजून आमी वचोंक ना. वेळ पडल्यार वयतली तूं बरे भशेन यो पंचायतीन आनी आमकां आमची इन्कम दी. ते मोर्चा काडूंक नासताय न्हू ती पंचायतीन येवन बसून काम कर तुजें. आयशा तो मोर्चा काढून काय फायदो ना. तो तळ्याची उदीक उदकां सुकली बायो सुकल्यो सगळे सुकले ते पयलीं घेया आनी सगळे जाण हांगा येया त्या मदीं येवं नाका. ते घेया आनी पयली आनी अख्खो दोंगर भोंवन पळय तो तांबडो करून दवरला तो अर्जो चारालो तो पयलीं पळयात नंतर हांगा येया तुमकां सगळें जायें जाल्या. आयशा बी ही जी आता डेप्युटी सरपंच ते दीस आमचे 11 तारखेक जो आमचे पंचायतीन ते जाल्लेले सगळे तिणें धडाधड मिडिया फुडें सांगलेले आपूण रिजायन सायन मारलेली मिडिया फुडें सायन मारलेली तिणें आपूण रेजिग्नेशन दिता म्हणून आपल्याक हे नाका कळ्ळें. आयज ती खंय गेली ती रेजिग्नेशन लेटर खंय पावले हांव म्हणटा खंय पावले. तूं हांगा लोकांचे बरें करपाक येयला काय सगळ्यांचे घट्टान करपाक येयला. आं तुम्ही मात विचार करिना कितें निर्णय घेवच्या पयलीं तुमकां वयरसून फोन येता तुम्ही तशी वागता तुमकां वयरसून प्रेशर येता तशी वागता. हांव कितें म्हणटा तुमी असल्या प्रेशरान कित्याक रावता. असलो कसलो तरी प्रेशर आहा तुमकां. कोण घालता तुमकां भंय. आं असो कोण मनीस आहा तुमच्या फाटल्यान. आं सांगा न्हू व्यक्त करा आमकां सांगा. आयज तुवें लोकांच्यो इन्कमी लोक बाबडे येवन पंचायतीन वयता जाल्यार एक काम करा तांकां सगळ्यांकूच लिवेट धाडा आनी ती बंद करा. जेन्ना तुमी येतली पळय तेन्ना पंचायत चालू करा. आं ते जमाना हे मावीन कुदरीन पंचायत मिनिस्टर दिसाना ते पंचायत डायरेक्टर दिसाना लिवेर वयता. कितें चल्ला पंचायतीन कितें चल्ला. तुमी गांवा खातीर आहा काय लोधा खातीर आहा. हो लोधा सांगता तशें तुमी आयकता. आं हो कोण हो लोधा. हे लोधा खातीर तुमी हांगा पावले मरे काल सगळे पुलीस स्टेशनार BJPचे कार्यकर्ते. अशें कितें तरी आहा ह्या लोधान. हां असं कितें तरी लोधान ह्या ही पंचायत आमचे BJPचे समर्थन सगळे थंय पावले मरे काल. आं आयज आमचे कारापूरचे गांवचे लोक हे मागता तुमचे कडेन हे बेगीनच्या बेगीन हो लोधा प्रोजेक्ट स्क्रॅप करा. तुम्ही कितलोय प्रयत्न करा आमकां उठोवपाचो आमी उठचे ना जो पर्यंत हो स्क्रॅप जावचो ना. तुमचे जितक्यो आमच्यो कंप्लेनी आहा कितें आहा तुमी एक्शन घेया तेजेर.